संभाजी महाराजांच्या जिविताचेर आधारीत आशिल्ले छावा चित्रपट गोंयांत कर मुक्त केल्ले खातीर मुरगांवचे आमदार संकल्प आमोणकरान मुखेलमंत्री दोतोर सावंत हांचे उपकार आटयल्यात. तशेंच राज्यांत दर थिएटरान विद्यार्थ्यां खातीर एक तरी शो फ्री दवरचो म्हूण आमोणकर हांणी मागणी केल्या. आरडीएक्स गोवा खातीर मुरगांवच्यान प्रसाद नायक. Yes, definitely will help the people to realize the truth, कित्याक हे मुवी आमी पळयता कित्याक it is very heart touching movie आनी it is on the real life of our great leader Chhatrapati Sambhaji महाराजाचेर हे मुवी आसा. आनी म्हाका दिसता कितें, in text book what we read, the students are not तितले इन्स्पायर जायना, कित्याक ते वाचप आसता, so they little bit, but जेन्ना तूं विज्युअल, जेन्ना एक मुवी पळयता, ते विज्युअल तुजे तकलेन ते परमनंट उरता. So this type of movies should come more on our national heroes आनी अशे मुवीज येवन भुरग्यांक खंय तरी प्रोत्साहन मेळटलो, कित्याक आयज आमी जे मुवी चडान चड पळयताले ते छत्रपती शिवाजी महाराजाचेर पळयताले, आमचे महात्मा गांधीचेर पळयताले, सो असले हेंचेर पळयताले, सुभाषचंद्र बोस. आतां कितलेशे लिडर्सांचे आमचे पिक्चरां येयलेले आसा, वीर सावरकराचेर मुवीस येयलेले आसा. सो अशें जेन्ना हे संभाजीचेर मुवी येयले जाल्यार म्हाका दिसता it has made a great great dent on the specially on the youth. आमी म्हणटा की असले मुवी फक्त आमचे सिनियर लोक, जाणटेले लोक पळयता या ते पेरंट्स पळयता. ना, आयज हे मुवी म्हाका दिसता चडान चड डिमांड आसा आमचो युथाचो आनी स्टुडंट्साचो. चडान चड मागीर थिएटरान पळयता, भुरगीं, स्पेशली यंगस्टर्स हे मुवी पळोवपाक लागलेले आसा. आनी तेज्या लागून परत एकदां हांव आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक धन्यवाद म्हणटा, जेणे हे मुवी टॅक्स फ्री केले. एक बारीकसो डिमांड आमचो आयकलो. तसोच आनी एक डिमांड जो आमी घातलेलो आसा सीएमाच्या फुडें, कितें स्टुडंट्सांक लागून फ्री तांकां एक शो तरी एवरी थिएटरान त्या भुरग्यांक लागून फ्री शो दवरचो म्हणून हे डिमांड म्हजी गव्हर्मेंटा कडेन आसा.